हे कपड फोडून हातूंत बऱ्यो इम्पोर्टेड सोऱ्याच्यो बाटल्यो आशिल्ल्यो 8 ह्यो सोऱ्याच्यो बाटल्यो 8य व्हेल्यात. चोरी केली. साधारण सकाळची 3 सुमार आवाज आयलो अशें आयकता. शेळी लोलये हांगासर एका घरांत चोरी. सोऱ्याच्यो 8 बाटल्यो, फ्रीज आनी टीव्ही चोरांनी फारायले. हेर कांय वस्तींक हात लावना म्हण घरांतलीं मनशां सांगतात. सदर घटना 26 डिसेंबराक घडिल्ली आसून ह्या वेळार घरांत कोण नाशिल्ली. ह्या संबंधान कागाळ नोंद केल्ली आसा. तशेंच पुलीस तपास सुरू आशिल्ल्याचें घरांतल्या लोकांचें म्हणणें. काणकोण तालुक्याच्या शेळी पोळेल लोलये पंचायतच्या एरियेक हांगा एक चोरांनी 26/12/2024 चोरी केली. साधारण सकाळची 3 सुमार आवाज आयलो अशें आयकता. हे कपड फोडून हातूंत बऱ्यो इम्पोर्टेड सोऱ्याच्यो बाटल्यो आशिल्ल्यो 8 ह्यो सोऱ्याच्यो बाटल्यो 8य व्हेल्यात. आनी हें कपड अशें ओपन करून उडयलां आनी भितरलें कांयच व्हेल्लें ना. इवन भितर मोबायल आशिल्लो तोय ताणें व्हेल्लो ना. हें सगळें अस्ताव्यस्त केलां पूण कांयच व्हेलें ना. सोऱ्याच्यो बाटल्यो व्हेल्यात आनी मुखार तांची आनी कितें व्हेलें तें दाखयता. दुसऱ्या बेडरुमांतली आरमार जी आसा ती पळय कशें करून ओपन केल्या पूण हातूंत तांकां व्हरपा सारकें कांय मेळना. तांगे पसंतीचें कांय मेळना दिसता पूण हातूंत बरें सामान कपडे बी आसात. पूण हें तांणी कांय व्हेलें ना. तांची पसंतीचें एखाद्याक नाशिल्लें जायत आनी हें सगळें अस्ताव्यस्त तांणी उडयलां पळय सकयल काडून. कपडे बी तशें कांय व्हेलें ना. हांगा टीव्ही लायिल्ली पूण टीव्हीचें सगळें ताणें काडून व्हेलां. वायफायचें हें बसयल्लें व्हेलां. टीव्ही व्हेल्या, स्टेबिलायझर काडून व्हेलां आनी हांगा पळय अशें सगळें चोरली जाल्या. पूण बाकीचें जें हांगा सामान आशिल्लें ताका ताणें कांयच हात लायिल्लें ना. हाजे वयल्यान हो चोर खंयचो काय म्हूण डावट पडटा. तशेंच हांगा एक फ्रीज आशिल्लें. फ्रीज डबल डोर फ्रीज आशिल्लें. हें डबल डोर फ्रिजूय चोरलें, टीव्ही चोरल्या आनी तांचो फ्रिजाचो स्टेबिलायझर पळय हांगा हाडून दवरला पूण ताणें तो चोरून व्हेल्लो ना. आनी हें फाटलें दार आशिल्लें तें ओपन करून तांणी भितर एंट्री केल्या आनी हांगा सगळें हुस्पुपाचो प्रयत्न केलो पूण फक्त टीव्ही, फ्रीज आनी सोरो हो सोडत जाल्यार तांणी कांयच व्हेलें ना अशें तांणी सांगलां. आमी 27 तारखेर पाव म्हूण प्लास्टीक घालपा येवं जाल्यार दार फाटलें ओपन आहलें. पयलीं भितर सरले तेन्ना टीव्ही ना जाली. टीव्ही ना म्हणटकीर आमी मातशी बिलीस जाली. मागीर भितर वचून चोयल्यार दार ओपन आहलें फाटलें. मागीर चोयल्यार फ्रिजूय बी ना. कितें कितें व्हेलां? फ्रीज, टीव्ही आनी 8 सोऱ्या बाटल्यो कबड फोन. आनी कितें कांय व्हेलें ना? कपडे बी कांय व्हेलें ना. म्हणटकीर हांव म्हणटा हिंगा फेर आहलें सपोज अशें करून स्क्रॅप आहलें अशें करून बारीक चोर जाल्यार ते घेवन वयता आहलो न्ही सगलें. तुमकां कोणाचेर डावट बी आसा? तशें डावट कोणा म्हूण घेता आमी. तशें येवपा जाय न्ही. पुलीस कंप्लेंट केल्ली? हय 2 फावटी पुलीस येवन गेले. तेय म्हणटाय बारीक चोर म्हूण हे. पूण अजून कांय कळ्ळें ना न्ही कोण तें. पूण पुलीस चौकशी चालू आसा? सांगलां आमी तेका तें करता म्हणल्यार. काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक हांगा शेळी म्हणटात. 26/12/2024 सकाळ फुडें शेजाऱ्यांनी सांगिल्ल्या ताचे प्रमाणे हे एक बंगल्याचें फाटलें दार हांगच्यान तोडलें आनी हांगच्यान चोर भितर घुसले आनी चोरांनी भितर वचून मौल्यवान वस्तू हातांक कांयच हात लायले ना. तांचें कपाट फोडलें आनी सोऱ्याच्यो बाटल्यो 8 आशिल्ल्यो. ह्यो सोऱ्याच्यो बाटल्यो 8य चोरल्यो. त्यानंतर तातूंत भितर मोबायल आशिल्ले आनी खूब कपडे आशिल्ले पूण तांकां कांयच हात लायले ना. त्यानंतर दुसरी कपाट फोडलें. त्या दुसरी कपाटान बी मौल्यवान वस्तू आशिल्ल्यो त्योय कांय तांणी व्हडलेशें चोरली ना, फक्त पळयलें. त्यानंतर तांची टीव्ही आशिल्ली, टीव्ही स्टेबिलायझर चोरलो. त्यानंतर फ्रीज आशिल्लें, फ्रीज चोरला आनी फ्रिजाचो स्टेबिलायझर जो आशिल्लो तो सायडी काडून दवरला. त्यानंतर काणकोण पुलिसाचेर पुलीस कंप्लेंट केली. कंप्लेंट रजिस्टर जाली आनी पुलीस काणकोणचे हांगा सगळ्याक सुराग कितें मेळटा काय पळयलो पूण अजून म्हळ्यार हाचो कांय सुराग मेळना आनी पुलिसाची चवकशी चालू आसा आनी ते पळयतात ह्याच्यान त्या कोण चोर मेळटा काय म्हूण. पूण हेरे व्हडले काणकोणान चोरी जाल्या. एक घराचे फाटले दार फोडून भितर गेल्यात आनी फ्रीज, टीव्ही आनी सोऱ्याच्यो बाटली चोरून व्हरपी हेरे व्हडले चोर खंयचे काय म्हूण एक मोठो लोकांक प्रश्न पडला. त्याच बरोबर लोक म्हणटात की एखाद्या थळावे जावंक शकतात किंवा काही मायग्रंट जे आसात ते हांगा रावपाक येतात कडेन तेय जावंक शकतात. पूण जातले बेगीन पुलिसांनी हाचो शोध काडचो आनी त्याच बरोबर लोकांनी अलर्ट रावचें आनी घरा भायर कॅमेरा बसोवचे अशें लोकांनी मागणी केल्या आनी जातले बेगीन ह्या चोरांक धरचे असो लोकांचो डिमांड आसा. इन गोवा खातीर विशांत प्रभाकर, काणकोण.